प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्या बाबडीनो आयच्या शुभ वर्तमानात जेजू आपल्या शिसापासून मागणे करता. तो म्हणटा, पवित्र बापा, तुवें म्हाका दिल्या इथे आमचे वरवीं एक जावचे खातीर तांकां तुजे नावी सांबाळ. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जे भाशेन जेजून आपल्या शिसापासून मागणे केले, ह्या वेळार हांव जेजूच्या नावान तुमचे पासून मागणे करता. तुमचे दोळे बंद करात. मोगाळ बापा, तुका दिन वाचता वाखणटा ह्या भावा खातीर, ह्या भयणी खातीर, तांच्या जिविताच्या देण्या खातीर तुका दिन वाचता. बाबा मोगाळा, तुवेंनूच तांकां रोसल्यात. तुझ्या पुता वरवीं तुवेंनूच तांकां सोडयल्यात आनी तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुवेंनूच तांकां पवित्र केल्यात. ह्या तुज्या व्हडत्या देण्या खातीर तुका दिन वाचता वाखणटा. ह्या भावाक हे भयणीक तुवें कितले फावटी कितल्या वायटांतलो तुवें निवारला. कितले फावटी तांच्या जिवितांत वायट येवंक शकतालें, पूण तें तुवें सगळें पयस केलें. कितले फावटी तांकां अपसेक जावंक जातालो, पूण तुवें तें पयस केलें आनी तांकां राखली, सांबाळली. कितलेच फावटी हॉस्पिटलांत पडलीं, तरी पूण तुवें तांकां परतून जिवाळ केली. ह्या तुज्या व्हडत्या देण्या खातीर आनी तांच्या जिवितांत जी तुवें देणी बेसांवां तुवें तांकां दिल्यात, त्या सगळ्या देण्या खातीर, बेसांवां खातीर बापा मोगाळा तुका दिन वाचता आनी वाखणटा. आनी ह्या वेळार बापा तांचें जिवीत तुज्या हातांत घालता. बापा, तांकां तरी कोणाकूय डायबिटीस आसा, प्रेशर आसा, कोलेस्ट्रॉल आसा, किडनी प्रॉब्लेम आसा, किडनी स्टोन आसा, कॅन्सर आसा, फायब्रोसीस आसात, दोळ्यांचे प्रॉब्लेम आसा, सायनस प्रॉब्लेम आसा, लंग्साचे प्रॉब्लेम आसा, आर्थरायटीस जाता, आस्मा जाता, विजींग जाता, तकलेचें दुयेंस जाता, परत परत मायग्रेन जाता, मनाची पिडा आसा, पांय दुखतात, हात दुखतात, दिमी दुखतात, तकली दुखता, बॅक पेन जाता, शोल्डर्स दुखतात, खातीचें दुयेंस आसा, एलर्जी जाता, डिप्रेशनांत आसा, भितरल्या सांद्यांक पेकोवणी जाय, एक्सिडेंट जावन खाटीचेर पडला. जेजू ह्या वेळार तांकां तुजो पेकोवणीचो हात लाय म्हूण हांव मागता. कोणाकूय ह्या भावाक भयणीक तांच्या घरच्याक करोना व्हायरस जाल्लें आसा जाल्यार जेजू तुज्या सक्त्या, तुज्या बळान हे करोना व्हायरस तांच्या जिवितांतले नाच कर म्हूण तुजे लागीं मागता हांव जेजू. जेजू मोगाळा, हो भाव हो भयण डिप्रेशनांत आसा, ताका पेकय जेजू. एकसूरपणान जियेता, ताका तुजो सांगात दी जेजू. ह्या भावाक हो भयणीक कसलेंय ऑपरेशन आसा तें बरे भाशेन जावंक जेजू तुजो आदार तांकां दी. कोणाची डिलिव्हरी जावची आसा ती बरे भाशेन जावंक जेजू तांच्या सांगाताक तूं राव. ह्या भावाच्या भयणीच्या कुटुंबांत मोग शांती बक्षणे ना जाल्यार जेजू तांकां बक्षणे मोगान जिवंक आदार दी. दुस्मान कांय पयस करूंक तांकां कृपा दी जेजू. हो भाव हो भयण कसल्याय देंवचाराच्या चोपक्यांत आसा जाल्यार जेजू तुज्या पवित्र नांवान तांकां सुटका दी जेजू. तांच्यो केशी कोटांत पडलेल्यो आसा जाल्यार जेजू ह्या वेळार तुज्या पवित्र सोक्तेन तांकां न्हीद दी जेजू. तांच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल, बिझनसाचेर आशिर्वाद घाल. हे करोना व्हायरसाक लागून तांकां बिझनसांत जायते लुकसाण येयल्लें आसा, हे सगळें तूं पयस कर जेजू म्हूण मागता हांव. भायल्या गांवांत तांचे घरचे आसात जेजू, बोटीचेर आसात, तांकां तूं सगळ्यांक राखबो करून ह्या व्हायरसांतली तांकां मेकळी दवर म्हूण तुजे लागीं मागता हांव जेजू. ह्या दिसांनी 10वीची भुरगीं परिक्षा करतात. जेजू मोगाळा, ह्या भावाच्या भयणीची कोणूय घरची भुरगीं जी SSC आसात तांकां तूं राख, शिकूंक कृपा दी आनी आपल्यो परिक्षा बरे भाशेन करूंक तांकां आदार दी. जेजू मोगाळा,
हे भावाक हे भयणीक सगळे तरेच्या वायटांतले निवार, तांचो कुटुंब राख आनी सांबाळ, भोव करून ह्या करोना व्हायरसांतली सगल्यांक जेजू तूं निवार म्हूण तुजे लागीं मागता आनी आमी तुजेरूच पातयेता, तुजेरूच आमी विस्वास दवरून रावता, कित्याक तूंच म्हणटा हांव तुमकां सोडचो ना आनीक सांडचो ना. तर ह्या वेळार जेजू आमकां सगळ्या दुयेंसांतली वायटांतली देंवसराच्या चोपक्यांतली तूं निवार म्हूण तुजे लागीं मागता. Pekoi Jesu, Pekoi Mojega, Pekoi Jesu, Pekoi Mojega, Soglodis, Soglera, देतो माका तुझो हात, पेकोय जेजू, पेकोय मोजेगाय. हालेलुया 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 Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. सगल्यांक तुझ्या नावान पेकोय सुटका दी, सगळ्या दुयेंसांतली, सगळ्या देंवसराच्या चोपक्यांतली, वायटांतली. Praise the Lord. Hallelujah.